मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी सिराकाचे पुस्तकांतलें वाचप घेतलां आनी कांय बरीं उतरां आमकां मेळटात. एक चिंतना पुरयान ताका चुकोनात, एक उतर पुरयान ताचे मुखार लिपोवन उरोना. आपले जाणवायेन केल्ल्या अजापाच्या वस्तूंक ताणें एक मांडावळ दिल्या. सासनाक तो आसा आनी सासनाक तो आसतलो. वय बाबा भयणीनो, देवा मुखार एक उतर चुकोना न्हय म्हूण एक उतर ताचे मुखार लिपोवन उरोना. देव आमची सगळीं चिंतनां, आमच्यो सगल्यो मांडावळ्यो, आमची सगल्यो मांडण्यो तो आदी फुडें जाणा. आमी कितें करतले, कशे तरेन वागतले, कशे तरेन आमचें जिवीत आमी सारतले हें देवाक आदी फुडें स्थावें आसा. पूण जायते फावटी देव आमचे सत्तेर आड येना. God does not overcome our freedom. हाका लागून आमच्या जिवितान आमी जेन्ना ह्या संवसारान जियेता तेन्ना कशे तरेन आमी जियेता तें देव आमकां सत्य दिता. हें जिवीत जायते फावटी बाबा भयणीनो आमी शेडे मोळायेन जियेता. जायते फावटी आमचो भावार्थ जो जागृत आसूंक जावं, भावार्थान आमी ह्या संवसारान आमच्यो वाटो चलूंक जावं, जायते फावटी आमी ऑन भावार्थ्या भाशेन ह्या संवसारान जियेता. आनी आयचें वाचप आमकां किरीत भाशेन आमचें मन उजवाडा काडटा. बार्तिम्यो जायतीं वर्सां बाबा भयणीनो कुड्डो कसो रस्त्याचेर भीक मागतालो आनी हो भिकारी जेन्ना जेजू येता म्हूण ते वाटेन पळयता तेन्ना व्हडल्यान बोब मारता आनी अशें म्हणटा, दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. लोक जायती उरपोंच जेजूचो पाटलाव करताली आनी हाका लागून थोडे तातूंतले ताका म्हणटात, ओगो राव, कित्याक बोब मारताय? तरी पुत्यान अदीक हो भिकारी बोब मारता म्हणटा, दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. कित्याक तो बेस बरो जाणा आसता, जरी तर जेजूक आपलो आवाज आयकूंक आयलो जाल्यार जेजू जेरूल आपली काकलूत करतलो. ओ जावन आसा तो मेसियस येवचो आसलो, ओ जावन आसा जो मेसियस जो अजापां करतलो, ओ जावन आसा तो मेसियस सगल्या वायटांतलो आमकां निवारतलो. देवातान आयलोलो हो देवाचो पूत म्हूण बाबार्थान ताका खरें थावें आसलें. हाका लागून जेन्ना जेजू ताका किरीत भाशेन न्हयकार करिना बाबा भयणीनो, ताका पोरो घालिना, पूण ताचो आवाज आयकता. लोक ताका बोबाट करता आसतना पुरयान जेजू म्हणटा, ताका हांगा आपयात. आनी लोक ताका वचून म्हणटा, तो तुका आपयता. आनी सगळें आपलें सांडून दावी दावी जेजूशी तसोच वेता. आनी जेजू ताका ताचो भावार्थ तपासूंक म्हणटा, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? आनी तो म्हणटा, गुरुजी म्हाका नव्या नदर येशी कर, म्हणजे म्हजो भावार्थ जो मरून गेला तो परतून जिवो कर. हांव ऑन भावार्थी कसो जाल्लो, हांव शेडे मोडायन जियेतालो, हांव ह्या संवसारांत म्हजो भावार्थ सोडून हांवें दिल्लो, ऑन भावार्थ्या पुरी हांव जाल्लो, हो भावार्थ म्हजो जिवो कर. आनी जेजू म्हणटा, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो, तुका म्हजेर भरवंसो आसलो, तुका म्हजेर भावार्थ आसलो, ताका लागून ह्याच भावार्थान तुका बरो केलो. आनी परतून ताका ताची नदर आयली. बाबा भयणीनो, आज सिराकाच्या पुस्तकान कांय बरीं उतरां आमी म्हणटा, एक चिंतना पुरयान ताका चुकोनात, एक उतर पुरयान ताचे मुखार लिपोवन उरोना. वय बाबा भयणीनो, देवा मुखार आमची चिंतनां जावं आमचीं उतरां लिपोवन उरोनात. बाबा, देव सगल्यो आमच्यो मांडण्यो जाणा. आनी जेजू ह्या भिकाऱ्याच्या मनांत कितें चलतालें, ह्या भिकाऱ्याच्या काळजान कसली चडवड आसली ती जाणा आसलो. हाका लागून ताचो भावार्थ परतून नवसरलो जेजून आनी परतून ताका ह्या भावार्था उद्देशी ताची नदर ताणें दिली. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत घडयेक आमकांय ह्याच भावार्थाची गरज. जायते फावटी शेडे मोड्यान आमी जियेता, अन भावार्थीपणान आमी जियेता. जायते फावटी घडये संवसारी वस्तू, घडये आमचो भावार्थ ह्या संवसारांत जेजूचेर दवरचे बदलेक दुसऱ्या वस्तूचेर आमी दवरूंक पावता. आमकां घडये जेन्ना अडचणी येतात, आमकां जेन्ना पिडा येता, आमकां जेन्ना मारेकार दीस येतात तेन्ना जायत्यो वस्तू आमकां आयकूंक येतात. बाबा वयर जायत्यो मॅसेजीस आमकां मेवतात, जायते संदेश दुसऱ्या वरवीं आमकां मेवतात, जायत्यो भासाभास आमी करता बाबा भयणीनो. पूण बाबा देवाचेर धरूंक. आनी देव आमची चिंतना, आमची उतरां जाणा, आमचे काळजाचे आंवडे उदीक तो बरो वळखता. ह्या बाबार्थान आमी जिवंक गरज बाबा भयणीनो. आज होच बाबार्थ आमचो परतून जिवो करुया, त्याच जेजूचेर बाबार्थ आमी दवरुया. कसलीं अडचण्यो आमच्या जिवितान येवं, कसलीं वादळ मोडां आमच्या जिवितान येवं, तोच जेजू आमकां सगल्यांक पावतलो. फकत आमी ताका उलो मारूंक गरज. आमची सत्या बाबा भयणीनो तो केन्नाच आडायना, पूण हे सत्तेन आमी ताका ताचे मुखार वचून किरीत भाशेन आमकां पाव सायबा, आमकां ह्या वेळार सांबाळ, आमकां तुजो आलाशिरो दी, आमकां सगल्या वायटा विघ्नांतली तूं बरो कर गुरुजी, आमकां परतून आमचो बाबार जिवो कर. ह्या उतरांनी आमी पाचारलीं जाल्यार सगल्यांक आमकां नवसरून ह्या जिवितान जिवंक तो आदार दितलो. आमी हीच कृपा आयच्या दिसा न्हय पूण सदां काल आमकां मागून घेवया.